तुमच्याकडे ते हे ना पिंजरो आहे. शांत तिळवे केन्ना हो आयलो वाघ आणि पेट्याक वयलो? ह्यो राती सर 3च्या दरम्यान येयला हां आणि म्हणजे आमचो एक तो राखणदारच कसो कुत्रो. ओके. तो कोणाक असो सहसा भितर घेयनासलो पूण आयज तेकाच अटॅक जाल्लो हा. तुमकां मागीर केन्ना कळ्ळें? सकाळी कळ्ळें म्हाका संक उठलो तेन्ना. हां तेच्या पयलीं कांयच ना, जागूच ना. जागूच ना. नंतर डायरेक्ट त्याच्या मानेकच अटॅक केलो न्हू तो आवाजच बंद केलो. रात्री म्हणटा हय न्हिदलो न्हू हां तेव्हा येलो म्हणटा तो उखलून. हां अंदाज कितल्यांक आसतलो? तूं आवाजूय करूंक ना तेणी? ना कांयच ना म्हणटा करून. काय करूंक ना. पेटो तुमचो बरो आसलो, राखणदार तो, राखतालो सगळे. अरे फॅक्टरीन लोकांक राखा मरे सारको जाय न्ही एक. हां वचन कोणाची गजाल करिना आनी भाकर घातली मी उडयली मागीर घेवन ते कंपनीन जावन खाय. घरा कडेन खायना जाय इतको म्हाका सकाळ कितकें रडलें मी. कितल्या वर्साचो आसतलो आई पेटो? म्हाका येता 4 वर्साचो. हय हाडले 4 वर्सां जाली. हां बरें. हितून गवे पडले हां कॅनला. हां केन्नाची खबर? आता हां. आमी आतां थंय वचपा तितल्यान हय येयलो हांगा हां आनी म्हणून लागलो असो असो इन्सिडंट जाला म्हणलो राती म्हणलो तेणी येला म्हणलो हेका पेट्याक आमच्या म्हणजे घरान येवन येलो. ओके. कितल्यांक अंदाज काय? अंदाज तो सांग ना तेणी अंदाज कितल्यांक आनी काय तो पूण येवन तेणी मागीर सांगले आमकां अशें अशें जालां म्हणून आमी सोमते थंय वचपाक रेडी जाल्ले ते आमी सोमते पयलीं हांगा हां आणि काय पिंजरो बी तशें घालतले? पिंजरो बी घालता आमी. हां पिंजरो सांजचे मागीर येवन घालता. आतां पयलीं आमी ते वयता ते 3 जाण गवे पडले भितर.